Hello, this is Adlina and you're watching in Goa News. The Chief Minister, joined by Goa BJP President Damu Naik, addressed party workers in Sakli. He hailed senior karyakartas for laying a strong foundation and stressed transparent jobs via the Staff Selection Commission. The CM called for united efforts towards a developed Sakli and Vikasit Goa. गोवा का नेता कैसा हो? गोवा का नेता कैसा हो? जय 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 भवानी, जय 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 शिवाजी. दिव्याच्या तेजाने उजळली आमुची मती, दिव्याच्या तेजाने उजळली आमुची मती. कल्पनेला आकाश मिळावे, कल्पनेला आकाश मिळावे, बुद्धीला मिळावी गती. विद्या दे, शक्ती दे, ज्ञान दे मा सरस्वती. विद्या दे, शक्ती दे, ज्ञान दे मा सरस्वती. गर्दी केल्या त्यांच्यानी भितर येवन लेफ्ट सायडीक जागो आसा, लेफ्ट सायडीक रावंक मेळटले. सगळ्यांनी भितर येवन लेफ्ट सायडीक रावचे. हॉलाच्या लेफ्ट सायडीक जागो आसा, सगळ्यांनी भितर सरून लेफ्ट सायडीक रावचे. कार्यकर्त्यांनी सतर्क रावपाची गरज आसा. बारीक सारीक काम म्हणजे कित्याक गोंयभर केल्लो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हांव केन्ना एअरपोर्टा वयल्यान वयतलो, हांव काय वयचो ना न्हू. म्हाज्या घरा फुडली वाट करूंक ना ती म्हाका लागता. म्हणून म्हाजी सगळ्या आयदर बूथ अध्यक्ष आसतले, प्रमुख कार्यकर्ते आसतले, पंच सरपंच आसतले, ह्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की बारीक सारीक काम जर आमी लक्षांत घेवन तेजें केलें. एखादें हांव पळयता की भोंवता आसतना बरेचशे फावटी आमी एखाद्याची गृह आधार उरला आसतले, एखाद्याचो DSSY उरला आसतलो, एखाद्याची खंयची तरी स्कीम येवजण उरली आसतली, अटल आश्राचे पयशे उरले आसत. बट कार्यकर्ते म्हणून आमची ती जबाबदारी आसा. आमी जेन्ना अंत्योदय म्हणटा त्या अंत्योदय शब्दाक तितकेंच म्हत्व आसा. समाजांतलो मनीस कोणूच तेज्या पर्यंत पावना, ताज्या पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो पावचो, ताणें ताजें काम करचें. हांव अशें म्हणना की ताका घेवन तुमी पणजे चलात, ताका फक्त सांखळे ऑफिसाची वाट दाखयात, नाल्यार सांखळे ऑफिसा पर्यंत पावयात किंवा पाळयेच्या ऑफिसा पर्यंत पावयात. आमी तेजें काम आमच्या ऑफिसांत आसलेले लोक किंवा प्रमुख कार्यकर्ते ते करपाक शकतले. इतकें जरी केलें आसत जाल्यारय तो ते तकलेन दवरतलो. अदरवायज तो नॅगेटीव तकलेन दवरपाक शकता. म्हणून ताणें रायटली सांगलें, लोक पॉझिटीव विसरतात आनी नॅगेटीव बारीक आसलेली गजाल ही तेजे तकलेन उरता. म्हणून आमी कार्यकर्त्यांनी सदोदीत तत्पर रावप आनी कार्यकर्त्यांनी तें करून घेवप हें म्हत्वाचें आसा. दुसरी गजाल, दामूबाईन सांगलें की नोकरेची बऱ्याचशा जाणांक दिसता हय सरकारी नोकरी मेळची, सगळ्या जाणांक नोकरी मेळपाक जाय. बट 100% सगळ्या जाणांक सरकारीच नोकरी मेळूंक शकना. आनी कॉल लेटर जेन्ना दिले, 10 फावटी कॉल लेटर दिले 2022 आमी अनुभवला सगळ्या जाणांनी. हांव एकट्यान म्हणना, आमी सगळ्या जाणांनी अनुभवला. बट नोकरी ही सगळ्या जाणांक मेळची, सगळ्यांची अपेक्षा आसता. 10 कॉल लेटर दिले, म्हाजेंच काम जावंक ना, बाकीच्यांचें जालें, ही एक भावना तकलेन उरूं शकता. पण एक गजाल लक्षात घेयात, गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनाच्या उपरांत स्टाफ सिलेक्शन कमिशन लागला. इट जर कॉम्पिटेटिव्ह बेसिसाचेर नोकऱ्यो मेळप ही ट्रान्सपरन्सी आसा. बरेच जाण सांगत सुटल्या की दोतोरान आतां स्टाफ सिलेक्शन केलां म्हणून, त्या खातीर नोकऱ्यो मेळच्यो ना. बट एक गजाल लक्षात घेयात, स्टाफ सिलेक्शनाची तयारी आयच्या युवकांक तरणाट्यान करपाची गरज आसा. कारण आयचो तरणाटो हो तितलो सक्षम जावपाक जाय. आयच्या तरणाट्यान मुळा पासून अभ्यास करपाक सुरवात करपाक जाय. फक्त गोंयचे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच न्ही, तर आमचे कितलेशेच भुरगे आज पळयता की जे UPSC आनी MPSC एका सुद्दां पास जावपाक लागलेले आसा. GPSCक बसपाक लागलेले आसा. गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हाकाय ते बसपाक लागलेले आसा. आनी ताची सुरवात जर आमी पयलीं पासून करीत जाल्यार ही एग्जाम क्रॅक करप चड कठीण ना. आनी थंयसर सुद्दां आमच्या गोंयकारांक कितल्या खूब बऱ्या पद्दतीन ऑपॉर्च्युनिटीज मेळच्यो हाज्या खातीरूय बी आमी बरेचशे प्रोविजन म्हणजे येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात सरकारान डायरेक्ट म्हटलें जाल्यार 5,000च्या पेक्षा चड पदां भरली वयतली. आनी ह्युमन रिसोर्स PWD सोसायटी, एडॉक आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हितून म्हाका दिसता आनीकूय एक एप्रॉक्सिमेटली 10,000 पदां ही तातूंतल्यानूय भरतले. हाजी चिंता आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. म्हाका चिंता जशी सुशिक्षीत भुरग्याची आसा
तशी ती अशिक्षीत भुरग्याची आसा. कोणाचो तरी चलो किंवा म्हजो भाव आसतलो जो 10वी फेल जावन घरा उरला, कोणाची तरी एखादी आमची विधवा भयण आसतली, तिका आपल्याक नोकरेचो आदार आसा, बट शिकल्या आसतली कदाचित 9वीत, तिकाय नोकरी मेळप हें गरजेचें आसा. कारण तिजोय संवसार चलपाक जाय. मुख्यमंत्री ह्या नात्यान पुराय गोंयभरांतल्या लोकांक ह्यो नोकरीची समस्या सोडपाक जाय म्हणून म्हाजी जबाबदारी आसा. फक्त सांखळे इज नॉट माय प्रायोरिटी. सांखळे ही मतदारसंघ म्हणून आसतलो, बट गोंयभर सुद्दां लोकांची चिंता करप ही तितकीच म्हाजी जबाबदारी आसा आनी त्या जबाबदारीन हांव सातत्यान काम करतां. बरेच जाण एक एकदां सांगपी आसतले फक्त म्हाज्या तितकेच पुरते पळय अशें म्हणपी लोक आसतले, बट तो म्हाजो स्वभाव न्ही. जेन्ना गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना आसा तेन्ना पुराय गोंयांतले भुरगे किंवा गोंयांतले तरणाटे, गोंयांतली एखादी विधवा भयण ती म्हजी भयण आसा. पण ह्या सगळ्या जाणांक नोकरेंत आस्पावून घेवपा खातीर हांव सदोदीत सांगत आसता, येयल्ले नोकरेक एप्लाय करीत चलात. मागीर ती PWDतली सोसायटी आसतली, WDतली सोसायटी आसतली, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतले जॉब आसतले किंवा कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर जॉब आसतले. एखादी आपल्याक संद घेवप म्हणून आमी म्हटलां की एक्सपिरियन्स इज मस्ट. म्हणून तर एप्रेंटिसशीप आनी इंटर्नशीप ह्या सारकिले प्रोग्राम आमी खूब मोठ्या प्रमाणात राबयता. ग्रॅज्युएट जाल्लो भुरगो आज तेणी एप्रेंटिसशीप करचीच म्हणजे ताका कमीत कमी घरा कडेन बसलें म्हणून कांयच मेळचें ना. बट एप्रेंटिसशीप केल्या उपरांत म्हयन्याक ताका 14,000 रुपया मेळटा. बट त्या 14,000 पेक्षा सुद्दां ताका मेळटा ती सर्टिफिकेट आनी तेज्या मदीं जे काम करपाचे गूण डेवलप जातात ते चड म्हत्वाचें आसा. गव्हर्मेंटाक इन फुडें जो एक वर्क कल्चर डेवलप जावपाक जाय, तो बरो वर्क कल्चर आज डेवलप जाता आसतना म्हाका दिसता आनी खूब खोस भोगता. म्हणून म्हणजे 10वी फेल जाल्यार आज पळयता की 4,000 भुरगे आज ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनात काम करता. इट इज ॲट पार विथ द गव्हर्मेंट. म्हणजे सगळ्यो सुख सोयी ज्यो आसा ह्यो गव्हर्मेंट सर्वंटाक मेळटा, तितक्योच ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्या स्टाफाक मेळटा. हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. हे जर 4,000 भुरगे आमी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन करूंक नाशिल्लें जाल्यार सायडीच्या राज्यांतल्यान भायल्या राज्यांतल्यान येवन सेक्युरिटी म्हण हावजकीपिंग हे काम करतले आसले आनी आमचे भुरगे घरा कडेन उरतले आसले. जो आज स्टेबल जाला, जो आज मोठ्या अभिमानान सांगता हय आपूण आज ह्युमन रिसोर्सांत तरी कामाक आसा, जाल्यार आपल्याक परमनंट मेळटा. आपलो ESI आसतलो, PF आसतलो, लीव एनकेशमेंट आसतली, इन्क्लुडींग द मॅटर्निटी लीव. म्हाका खूब खोस भोगता. आमच्यो चलयो भुरग्यो सुद्दां, आमच्यो भयणी सुद्दां सेक्युरिटी जॉब करपाक फाटीं फुडें सरना. तेन्ना गव्हर्मेंट ताका एक एश्युरन्स दिता की तुजी नोकरी जी आसा ही स्टेबल नोकरी आसा, तेन्ना ही नोकरी करपा खातीर कोण फाटीं फुडें सरना. नाय जाल्यार खंयचेच सरकार, हांव म्हणटा गोंय सरकार न्ही, खंयचेच सरकार 10वी फेल जाल्ल्या भुरग्याक नोकरी दिवपाक शकनाशिल्लें. तें आमच्या ह्युमन रिसोर्सांतल्यान केलां. एखाद्याचो बरो संवसार करपा खातीर हें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. म्हणून नोकरेची चिंता सुद्दां म्हाका दिसता तरणाट्यांनी नोकरी 100% आमी अशा पद्दतीच्यो नॉट ओन्ली इन द गव्हर्मेंट बट प्रायवेट सेक्टरांत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो डेव्हलप करप हेंय बी आमी सुरवात केलां. प्रायवेट सेक्टरांतल्या नोकरेचेय बी एम्प्लॉयमेंट, प्रायवेट सेक्टरांतल्या एक्सपिरियन्स होय बी गव्हर्मेंटात जो आसा पळय न्ही हो कावंट केलो वता. हेज्या पयलीं प्रायवेट सेक्टरांतली एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट ही गव्हर्मेंटात घेयनाशिल्ले. आज ती सर्टिफिकेट सुद्दां जी आसा गव्हर्मेंटांतलो LDC किंवा MTS लागतलो आसत जाल्यार ती सर्टिफिकेट तितकीच म्हत्वाची आसा. जर नोकरी करिना जाल्यार निदान सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करचो हो तितकोच म्हत्वाचो आसा. आनी तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपा खातीर आमचें सरकार EDC आसतलें, PMEGP आसतलें किंवा रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज आसतलें. म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल हें सरकार 4 पिलराचेर चलता. आनी हेजे 4 पिलर खंयचे हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना आनी 5 मिनटांनीच म्हजें भाशण सोंपयता. म्हाका खबर आहा सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात वदळच्यान 1.5 ते 1.5 वर जाले उबे आसात. बट एक गजाल सांगता हांव, म्हणजे जेवपाची वेवस्था सगळ्यांची केल्या आनी वयता आसतना सगळ्यांक मेळपाकूय हांव हांगासर रावतलो. म्हणजे प्रत्येकाक येयल्ल्याक हांव मेळटलो, मेळ्ळ्या शिवाय हांवूय वयचो ना. कारण हांव दुसऱ्या मतदारसंघात येवंक ना, सांखळी मतदारसंघात आयल्या. म्हाजी ती जबाबदारी आसा तुमकां मेळपाक रावपाची. हांव म्हज्या 5 मिनटांनी भाशण इतक्याच खातीर सोंपयता कारण माननीय मोदीजीची संकल्पना ऑन 4 पिलर म्हणजे विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न जर साकार जातलें आसत जाल्यार ह्या 4 जाणांच्या आधाराचेर जातलें. 4 खंयची पिलर्स? एक युवा शक्ती, दुसरी नारी शक्ती, तिसरी किसान शक्ती आणि चौथे गरीब कल्याण.